चेडवा सरब सरबेलां चेडूं म्हाका प्रायवंत लोटून घेता. ते कोण चेडूं पळयता वचून. तुका कितें दोळे माथ्यावर जाले की प्रायवंत चलोवन येतना दिसना. ह्या एक पार्कांत हांगा बसोंक जागो ना. असली मोग करणारा येवन ते बसतात. खंय पळयल्यार प्रायवंतांनी खंय बसचें? ह्या पार्कांत चेडे चेडवां येवन बसून लव करूंक जालें. आजार जावं दी, मागीर कळटा डायवर्स जाताना. ते खाली आसा जागो, थंय तसून बसया. थंय एक बांक खाली आसा, हांव थंय तसून बसता. सॉरी आंटी, तुका बेजार आसा आंटी? कित्याक मा? न्ही, पार्काक येवचे बेजारार आसल्यानी मात्र येवचें हांगासर. आं, तें समा सांगलें तुवें. बेजाराय जाताना नागे पार्कांत येवन बसचें बरें मा. कित्याक म्हळ्यार भुरगीं पुरा परगांवांत आसात. हांवें एकसुरेन घरांत कितें करचें? म्हाका चिंतूंक बेजाराय भोगता. घरांत रावंक जायना. चार वण्टी मदें कशें रावचें हांवें? देखून इल्लें मोतीक इल्लें समाधान जावया. हांगा एक चार जाणां पळयतना इल्लें मोतीक उजवाड येता. तुका कितें बेजाराय मा? आनी 2 दीस आसचे आंटी, ताज्या उपरांत म्हजें डायवर्स जाता. कित्याक? आमच्या मदें अंडरस्टँडींग ना. आमकां दोगांयकी ताका पळयल्यार म्हाका जायना, म्हाका पळयल्यार ताका जायना. 2 वर्सां तावन हांव हें सोंसून आसा. आनी 2 दिसां उपरांत कोर्टांत तीर्प जाता डायवर्स म्हूण सांगून. आं, डायवर्स म्हळ्यार खुशी गे मा? डायवर्स जावचेंच नाका म्हूण चिंतिल्लें. आतां बेन सूर जाला म्हाका. डायवर्स जाता गी ना गी काल म्हूण म्हाका सुगत्तू ना. हांव भिवन भिवन जिवन करनासा आतां. तुमचें अरेंज मॅरेज बी? ना आंटी, अरेंज मॅरेज न्ही, आमचें लव मॅरेज. लव मॅरेज जावन तुमचें डायवर्स गे? कितें गजाल बाये? पयलेंच तुमकां एकामेका पळयल्यार जायनातलें गे? ना आंटी, येस पार्काक आसा न्ही, आमी भोंवूंक येताले हांगा. कितली खुशी खुशीन येवन आसले हांगासर. ताच्या उपरांत थंय भायर पानीपुरी वाला आसा न्ही, ताज्या कडचें पानीपुरी खावन, मागीर थंय डिंकी आसा न्ही, थंय वचून खावन पुरा खुशयेन आसताली आमी. कोणाची दिश्ट पडली की आमच्या मोगाक. आतां म्हजें डायवर्स जावन आसा. तुजो नवरो काल करता मा? तो गांवारत ताजे ओन बिजनस आसा, ते करनासा. तुमी भायर वचनासतना सदारण कितलो तेंप जालो? 1.5 वर्सां जालीं आंटी. तशें जाल्यार तूं एक काम कर, फाल्यां तुज्या न्हवऱ्याक कडल्यान पयल्यांच्या बरीच ह्या पार्काक ये. पार्कांत इल्लें घुंवोन इल्लें उलोवन तुमचें सूख दूख तुमचो मोग पुरा उलोवन मागीर तें पाणी पुरी खावन मागीर तें डिंकी कोसोन तुमकां कालें पुड्डू जाय खावन तें तुमी तुमच्या मदें मोगान वांटून काडून घेया. ताच्या उपरांत येस पार्कांत येवन बसोन मागीर तुमी सामा जाया. न्हय आंटी, तशें केल्यार सामा जायत गी? तूं पयलें हांवें कशें सांगलां तशें कर. मागीरचें ना गे मागीर पळया कितें जाता कालें गे म्हूण. जायत आंटी, जायत. तें प्रॉब्लेम आसा दी मा थंय. पयलें तुमचें समा करया, मागीर म्हजें पळोवया. जायत आंटी. आंटी, ते भायर पानीपुरी आसा, पानीपुरी खावंक या गी? नाका बा, म्हाका गॅस्ट्रीक पुरा फुड्डू केतेत म्हाका तशें पुरा जायना. ते खूब असो ज्युसी आसा न्ही आंटी? जायत जायत या. या तशें.